पेडणेच्या बैलपार पंप हाऊसाचे काम फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर म्हळ्यार डिसेंबर मेरेन पुराय जातले अशें उतर उदका स्रोत खात्याचो मंत्री सुभाष शिरोडकारान दिलें। बिरेस्तारा बैलपार पंप हाऊसाच्या कामाची पळोवणी केले उपरांत तो उलयतालो। ह्या वेळार पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकार, मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। हांगसरल्यान पायपलायन व्हरपाक जाय चांदेर ते पायपलायनी संबंधी आज हे काम जे आसा पळय न्ही म्हणजे ताका गती येवची, स्पीड येवची, हे जे काम चल्लां तेही कामाचे रिव्यू घेवपा संबंधी खंय हे पावलां आनी केन्ना पर्यंत ताजें कंप्लिशन जातलें अशें म्हणटात। सादारणशे टेंटेटिव्ह डेट नोव्हेंबर म्हटलां, पूण बाय डिसेंबर हे हाजें पंप हावसाचें काम कंप्लीट जातलें बाय डिसेंबर म्हटल्यार। पेडणे तालुक्यांत सद्याक आयचे घडयेक जी उदक जाय ते सादारणशे 30 MLD जाय आयचे घडयेक, पण आमी जे तांजल प्लांटार दितात ते सादारणशे 15-16 MLD दितात, 15 MLD म्हटल्यार जाता। पूण प्रामुख्यान पयलीं जे आसा पळय न्ही ते म्हटल्यार पेडणे तालुक्याक उदक हे पावपा संबंधी हे पंप हाऊस जे आसा पळय न्ही एकंदर हो इस्टाब्लिशमेंट आसा तो पेडणे तालुका पयलीं टार्गेट दवरून केल्ले आसा। ताजे नंतर मागीर कारण हांगसर प्रोविजन जें केलां पळय न्ही ह्या न्हंयतल्यान उदक काडपाचें ते 110 MLD, म्हणजे मुखाल्ले 5 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां, 20 वर्सां उदकाची अडचण जावची न्ही अशें म्हणून हांगसर हे तुम्ही पयलें जर जायत ही पंप इन्स्टॉल करपा संबंधी हे होल्स दवरल्यात पळय न्ही ते सादारणशे 5 ते 6 पंप आसतले, तातूंतले 3 ते 4 पंप रेग्युलर चलतले आनी एक पंप हो स्पेअर आसतलो। आनी हे प्रोविजन जे आसा पळय 110 MLD 110 MLD उदकाची प्रोविजन जें केलां ते मुखाल्ले 10 वर्सां लक्षांत घेवन आनी तातूंत पेडणे तालुका मेन आसा लक्षांत घ्या।